Shri Kedar Naik. I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Speaker, sir, demand number 64, agriculture. The government of Goa in May 2025 notified the Goa State Amrit Kal Agriculture Policy 2025. This policy aims to transform Goa into a self-sustainable and climate-resilient agriculture state with the national vision of Viksit Bharat 2047. Speaker, sir, the main intention behind this policy is to increase agriculture productivity and profitability through adoption of modern technology, sustainable farming practices, and efficient use of natural resources like water and soil. It will also help to transform the state agriculture sector by integrating women and youth, supported by targeted program and incentives with focus on crop diversification, integrated farming systems, promote organic and natural farming to enhance climate resilience and ensure food security. Speaker, sir, this is a fantastic policy and a great initiative by Goa government to fulfill the dreams of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji of making India into a Viksit Bharat by 2047. Speaker, sir, एक सुंदरशी पॉलिसी आमच्या गोया सरकारान इम्प्लिमेंट केलेली आसा. पण म्हाका दिसता ही सारकी पेनिट्रेट जावन बऱ्या तरेन इम्प्लिमेंट जर जातली आनी हेजो फायदो आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जातलो जावं आमच्या गोंयकारांक जातलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां एक्स्ट्रा पावल मारचें पडटलें. स्पीकर, बरी पॉलिसी आसा, पण म्हाका दिसता जर एग्रीकल्चर सेक्टर आमी आमच्या गोंयांत वाडयतले जाल्यार नवीन यूथ, नवीन भुरगे आमच्या एग्रीकल्चर सेक्टरान, फार्मींग सेक्टरान येवपाची गरज आसा. नवीन भुरगे जे आपूण फार्मींग म्हणून आपलें प्रोफेशन आपूण चूज करतलो, म्हाका दिसता हे विचार घेवन आमचे नवे यूथ जे आसा हे फुडें येवपाची गरज आसा. आनी स्पीकर सर, जर अशें जातलें जाल्यार म्हाका दिसता फार्मींग सेक्टर आसा हितून प्रॉफीट सुबेज जावपाची गरज आसा, हितून फायदो सुबेज जावपाची गरज आसा. जाल्यारूच नवे जनरेशन आसा हे स्टेप फॉरवर्ड करून प्रोफेशन आपले फार्मींग म्हणून चूज करतले. स्पीकर सर, जर फायदो ना जाल्यार म्हाका दिसता परतूनी पॉलिसी आमी कितलेय करूं पूण यूथ जे आसा हे आमच्या फार्मींग सेक्टराक अट्रॅक्ट जावचे ना. आनी हेंकां यूथाक आमी जर अट्रॅक्ट करता जाल्यार स्पीकर सर तांकां आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवचो पडटलो. लो इंट्रस्ट लोन्स आमकां इजिली तांकां अवेलेबल करून दिवचे पडटले. ट्रेनींग एंड प्रोफेशनल सपोर्ट तांकां आमकां दिवचो पडटलो. आनी हे जर केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता नवीन पिढी जी आसा ही आमच्या फार्मी कडेन लागीं पावतली. Speaker sir, Agriculture Department should have special workshops and promote all this kind of farming activities. Because sir, फक्त फार्मिंगूच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता कोकोनट फार्मिंग, कॅज्यूनट प्लांटेशन, बिटल नट, सुपाऱ्यो आमी म्हणटा, हेजे सुद्दां भरपूर स्कोप आसा. आनी जर यूथ फुडें येवन हे सगळे हितून आमी पार्टिसिपेट केले आनी आमी हे बरे भशेन प्रमोट केले जाल्यार म्हाका दिसता ही नवीन पॉलिसी जी आसा ही आमच्या हितून बऱ्या तरेन सक्सेसफुली म्हाका दिसता पेनिट्रेट जातली. स्पीकर सर, म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन 6 विलेजी आसा आनी 6 विलेजीन सालिगांव, सांगोळडा, गिरीन, पिलेन आनी नेरूल येता. आनी ह्यो 5य ज्यो विलेजी आसा ह्यो शेतीक लागून जाणा जाल्यो गेल्यो वता. ह्यो शेती मनसून येता तेन्ना शेती करता आनी मागीर आपल्या शेतांनी पालेभाजी जावं, भिकणां जावं, काळंगां जावं, अळसाणे जावं, ह्यो सगळ्यो गजाली ते आपल्या फिल्डान लायतात. स्पीकर सर, सालिगांव आमच्या बार्देजान सगळ्याकून चड पीक काडटा आनी सगळ्याकून चड पेडी पीक जी आसा ही आमच्या सालिगांव गांवांतल्यान वयता बार्देजान. स्पीकर सर, एवरी टायम तेंचे इश्यूज आसता जेन्ना आमी जॉयंट मिटींग कॉल आउट करता विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जाल्यार तेंचे थोडेशे डिमांड आसा आनी आमी हे सामके सिरियसली हे डिमांड्स तेंचे जे आसा, ह्यो रिक्वेस्ट ज्यो आसा म्हाका दिसता सिरियसली आमी तेंच्यो पुराय करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, इनक्रीज इन सबसिडी, बियाणे जे आसा, बियाणे आसा, सारे आसा, हितून म्हाका दिसता सबसिडी जी आसा आमकां वाडोवपाची गरज आसा. जे MLA आपल्या कडेन जाता ते म्हाका दिसता आपूण आपल्या कडेन जाता तशे सारे पावयतात पूण खंय पावना जावं ते शेतकारा कडेन तितले ते हे घेवपाक जायना जाल्यार ते खंय तरी फाटी पडटा आनी ताका लागून आमी हेजेर सिरियसली ही सबसिडी वाडोवपाची गरज आसा. सपोर्ट प्रायस जो आसा हेजेरूय आमी वाड दिवपाची गरज आसा.
एवरी इयर म्हाका दिसता शेतकार भाव आमचे कडेन रिक्वेस्ट करीत आसा, हेजेरूय आमी सिरियसली पळोवपाक जाय. हार्वेस्टिंग मिशिन्स तेंची चार्जीस जे आसा डेफिनेटली आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जे आसा शेतीक लागून खूप काम करता, सबसिडी आसा, पूण जर थोडी वाट दिली हितूनय जाल्यार अजून आमच्या शेतकारांक भरपूर फायदो जातलो. प्रमोशन ऑफ मॉडर्न टेक्नॉलॉजीज, म्हाका दिसता मॉडर्न टेक्नॉलॉजीज स्पीकर सर आयज लेबर म्हणटात ते सामके कमी झालेले आसा आनी जर मॉडर्न टेक्नॉलॉजी आमी इंट्रोड्यूस केली जाल्यार हेजो फायदो आमच्या शेतकारांक भरपूर जातलो. इरिगेशन सिस्टम स्पीकर सर कितें आतां पावस गेलो आनी मागीर जर उदक मेळना जाल्यार आमच्या शेतकारांक उरलेले जे हांवें आतां सांगल्या पीक अळसाणे जावं काळंगां भिकणां जावं पालेभाजी लायतात तांकां इरिगेशन सिस्टम जर सारकी ना जाल्यार म्हाका दिसता त्रास जाता. इरिगेशन एका आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक लागना, पूण तरी पूण तेंच्यांनी जर कॉर्डिनेशन तेंचे कडेन सारकें केलें जाल्यार हेजो भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जातलो. आनी शेता कडल्यान पडीत शेतां आमची उरची ना, शेता कडल्यान लोक पयस वयचे ना, सगळी पडीत शेतां जी आसा हे लोक सगळे परतून लावपाक लागतले. सो कंपेन्सेशन ऑफ ऑन क्रॉप लॉस जी एप्लिकेशनां घातल्या ही आमची ऑनरेबल मिनिस्टरान सगळी बेगींतल्या बेगीन एक्सपेडायट करून दिलेली आसा, पूण आनीक थोडीशी एप्लिकेशन आमची पेंडींग आसा आनी ती सुद्दां बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडे भितर इंट्रस्ट घेवन तेंच्यांनी ती डिसबर्स करची. स्पीकर सर एक मेजर इश्यू आसा आमच्या सगळे बार्देश शेतां जी आसा जावं म्हाका दिसता पुराय आमच्या गोंयांत सुद्दां म्हटल्यार जाता कोमनीदाद शेतां आसता. स्पीकर सर हो बीन रेवेन्यू रिलेटेड क्वेश्चन, पूण हांव एग्रीकल्चरान मुद्दाम हाडटा जे कॉर्डिनेशन इम्पॉर्टंट आसा. कोमनीदाद शेतां आनी सगळे टॅनंट आसा ते जर शेतां लायतात, कसली एनओसी जावं बांय मारपाक जाय, तांकां एक लायट पंप हावजां घेवपाक जाय जाल्यार तांकां कोमनीदादी कडेन वचचें पडटा. आनी कोमनीदाद जर कॉपरेटीव आसा जाल्यार बरें आसा, पूण जर कोमनीदाद कॉपरेटीव ना, तांकां सारकें हें करना जाल्यार तेंचे फुडले म्हणजे जर शेतां जी आसा ते उरलेले कॅश क्रॉप्स जे आमी म्हणटा ते लावपाक तांकां कसल्योच एनओसी फुडें मेळना. ऑनरेबल MLA गोविंद गावडे सरान आत्तां पॉली हावज आनी ग्रीन हावज फार्मिंगाचें आत्तां वर्णन केलेलें आसा आनी ती खरीच एक बरो इनिशिएटीव. बिकॉज हेजे फुडें वचून म्हाका दिसता हायड्रोफोनीक फार्म्स एक बऱ्यांतले बरें म्हाका दिसता नवे आमच्या जेनरेशना कडेन एक आपले प्रोफेशन म्हणून तांकां फुडें घेवन वचपाक जाता. आनी स्पीकर सर म्हाका दिसता आमी हें प्रमोटूय आमच्या गोंयांत करपाची भरपूर गरज आसा. स्पीकर सर अशें एक फार्म आमच्या सालिगांव वाठारान आसा आनी हे फार्म जर तूं करतलो हायड्रोफोनीक जाल्यार ताका व्हडलो जाग्याची गरज ना. धाकट्या जाग्यान आमी इम्पोर्टेड जे सगळे म्हणजे प्रॉफिटेबल हे आसता वेजिटेबल्स आसता हे फायन डायनींग रेस्टॉरंटान आयज आमी सगळे कोस्टल लायनीन जे यूज जाता आनी आमी सदांच भायरच्यान इम्पोर्ट करता. हे सगळे वेजिटेबल्स त्या हायड्रोफोनीक फार्माक आमी लावंक मेळटा आनी हेजेर फायदो जो आसा हो फायदो सामको व्हडलो हितून आसता. म्हणजे हजारांनी न्ही, एक यूज जर हितून आपले एक 4-5 हजार स्क्वेअर मिटरान जर हे लावन फुडें गेलो जाल्यार लाखांनी रुपया ताका इन्कम येवंक शकता. आनी म्हाका दिसता हे आमी प्रमोट करपाची गरज आसा, हे आमी आमच्या युथांच्या भितर अवेरनेस करपाची गरज आसा. स्पीकर सर डिमांड नंबर 69 आनी हे दवरच्या पयलीं हांव आमचे ऑनरेबल MLA प्रेमेंद्र शेट हेका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी हॉर्टिकल्चरान जो अवॉर्ड हाडला. म्हाका दिसता खरेंच एक 2 मिनटां म्हाका लास्ट 1 मिनट दिया. स्पीकर सर डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट. स्पीकर क्ले मोल्डिंग जी मिशिनां आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ प्रवीण आल्लेकर दिला. म्हाका दिसता भरपूर फायदो आमचे गणेश आयडल गणपती कोण करता तांकां फायदो जाला. आनी जशें सजेशन दिलेलें आसा की एवरी गणपती करता जो स्कल्पचर आसता तो ताका तो मिशीन दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर रायस इन सबसिडी इन आयडल मेकिंग म्हणजे गणपती जर करता आनी ताका फक्त 200 रुपया आमी सबसिडीक दितात, हितून जरी वाड जाली जाल्यार म्हाका दिसता POP गणेश आयडल जे येता भायरच्यान हेजेर आमकां खंय तरी नियंत्रण हाडूंक फायदो जातलो. जर ही सबसिडी वाडली जाल्यार सगळे जे आमचे ट्रेडिशनल गणपती करपी आसा म्हाका दिसता ते आपल्या ट्रेडिशनल हितूनूच हें करूंक ट्राय करतले. आनी जे POP आमी सदांच गणेश आयडलाचेर उलयता बॅन करपाचें हेजेर एक नियंत्रण येतलें. स्पीकर सर डिमांड नंबर 70 एक लास्ट एकूच विशय घेता आनी खबर करता. सिवील सप्लाय जो आसा हितून LPG सिलिंडर फाटल्या दिसांनी माल प्रॅक्टिसीस आमी पळयल्या की सिलिंडर ते चोरून भितरली गॅस सिलिंडर कशी भरताले 30 more seconds ते म्हाका दिसता हेजेर प्रॉपर विजिलन्स इज रिक्वायर्ड. स्पीकर सर हे जे डिलर्स जे आसता हे कोण हे करनात इनवॉल्व आसना, पूण म्हाका दिसता ते ड्रायव्हर आनी कोण ते गाडयो घेवन डोर टू डोर डिलिव्हरी करता ते सगळे हितून इनवॉल्व आसतात.
सो हेका लागून म्हाका दिसता स्पीकर सर सरप्रायज रेड्स जावपाच्यो गरज आसा आनी ह्यो जर म्हाका दिसता टायमली जर रेड्स जाल्यो जाल्यार ह्या हितून आमकां मॉल प्रॅक्टिसीस ज्यो आसा हेजेर आमकां नियंत्रण हाडपाक आमकां फायदो जातलो. स्पीकर सर इतलें सांगता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.